WRDन सरवण गावातल्यो बांयो तपासल्यो. अंदू गावातल्या उदकाची पातळी 1 मिटरान उणी जाल्या अशें दिसून येयलां. अभिनंदन लोधाच्या मेगा हाऊसिंग प्रकल्पा आड चालू असलेल्या आंदोलनाक ह्या रिपोर्टान आनीक बळगें दिलां. तपासणे वेळार अधिकाऱ्यांनी पयलीं गावातल्यो बांयो तपासल्यो. फाटल्या वर्सा परस उदकाची पातळी सुमार 1 मिटरान देंवल्या अशें दिसून येयलें. गावातल्या कोलम तळ्याक पोसवण दिवपी सैमीक झरे सुकल्यात तेवूय गांवकारांनी दाखोवन दिलें. गिमाच्या दिसांनी लेगीत ह्या तळ्याक उदक आसतालें अनू तेचो तळ दिसपाक लागला. गेल्ले WRDचे इन्स्पेक्शन जालें. बोरवेल्स थंय दिसल्यो तुमकां. कितल्यो बोरवेल्स आसा आनी कितें कंडिशन सद्या आसा? सगळ्यात पयलीं आमी WRDचे इन्स्पेक्शनाक जेन्ना गेल्ले पळय तेन्ना ऑफिशियल तांचे येयले आनी एक 11 म्हटल्यार 11 म्हटल्यार येयले ते. पयलीं तांकां सांगलें आमी हांगासले जे लोकल्स आमच्यो ज्यो बांयो आहा पळय लोकांच्यो त्यो म्हटल्यार दाखोवया, पाणी कशें कमी जालां तें दाखोवया म्हणून सांगलें. थंय आमी गेले पयलीं तेंचे कडेन वचोन प्रत्येक आमी पयलीं एक बांय पयली आनी बांयचेर सारको तेंचो हें मेळटा, निशान मेळटा सारको, जे पाणी पयलीं कितकें मेरेन आसलें आनी आतां कितकें जालां सारकें मेळटा. आनी त्यो बांयो आहा पळय हांगासल्यो लोकल कोनयांच्यो ज्यो बांयो आहा पळय त्यो शेताक तेंकोन आहा. शेताक तेंकोन आसल्या कारणान कितें पाणी तेका आसतात. त्या बांयनी एक मिटर सुमार 1.5 मिटर सुमार आमी पाणी थंयसर पयलें आनी मागीर आमकां कळ्ळें की तेंच्यांनी लोकल्सांनी जेन्ना ते बांयचे जे ओनर आहा पळय तेंच्यांनी सांगलें कितें की ह्या दिसांनी सुद्दां एप्रील मे म्हयन्यान सुद्दां पाणी हितून आसतालें आनी ते सादारण 1 मिटर चड आसतालें. पूण तें पाणी सद्या आमकां त्या दिसांनी इन्स्पेक्शन आमी जेन्ना केलें पळय तेन्ना आमकां कमी मेळ्ळें. मागीर आमी बाकीच्यो बांयो पळयल्यो आनी मागीर आमी हांगासर आमचो एक लेक आहा गुरांचे तळे म्हणून त्या तळ्यार गेले. तळ्याचेर आमकां दिसून येयलें की जे ट्रेडिशनल झरे आहा पळय ते सगळे ब्लॉक जाल्लेले आहा, पाणी भितून येयना. एक खंयचो झरो आहा तितूनसून म्हाका दिसता तें कॅनलाचें पाणी येता. कॅनलाचें पाणी जो सांठो जाल्लो आहा तितूनसून एक मातसो बारीकसो झरो येता आनी पाणी जें आहा तें सगळें साचलेलें आहा. पयलीं अशें व्हांवतालें तें झऱ्यांसून, म्हणजे पाणी कमी आसल्या कारणान झरेच व्हांवना न्हू, पाणी आनी व्हांवतालें कितें पाणी सगळें थंयसरूच जावन कंटॅमिनेट जाल्लेलें आहा. मागीर दुसरें आमी वॉटरफॉलाचेर घोगा वॉटरफॉलाचेर पाणीच ना. जें पाणी आहा पळय सगळें एक 20 मिटर सुमार आहा, 20 सेंटीमिटर सुमार आहा, 20 सेंटीमिटर आनी भितून ते 20 सेंटीमिटरान सामकें पाणी कमी जाल्लेलें आहा, म्हणजे सामकें कंटॅमिनेट जाल्लेलें. आनी फाटल्या व्हिडिओन आमी जर पळयलें फाटल्या वर्सा जाल्यार थंयसर लोक न्हांवपाक वयताले, वरसून उडयो मारताले आनी बरें पाणी आसतालें थंयसर, म्हणजे उडी मारूंक मेळटालें इतकें उदक आसतालें भितून. एक माड सुमार तो अशी हें आहा तेजी उंची आहा आनी येदो व्हडलो वॉटरफॉल आहा तो. उडी मारून पाणी सारकें म्हणजे तुका पांय तेकोंक बी तशें जायनासलें. पूण आतां हांगा पाणी गेलां तशें आमचें पाणी हांगा हळडूयच जाल्लेलें आहा आमचें आनी सामकें पिड्ड्यार जालां पाणी. गावातले उदका स्त्रोत तपासल्या उपरांत तपासणी पंगडान मेगा हाऊसिंग प्रकल्पाच्या सुवाते वयल्यो 6 बोरवेल्स तपासल्यो. तपासणी तर जाल्या, आता लोकांक आस आसा ती उदका संसाधन खात्याच्या सविस्तर अहवालाची. ऐकात गौरेश घाडियाक. मागीर आमी इन्स्पेक्शनाक त्या हितून गेले, सायटीन गेले. 148 आमकां मेळ्ळें कितें की 3 बोरवेल आहा जे फंक्शनेबल आहा, मिटर रिडींग बीन दाखयलें तेंच्यांनी. तेज्या उपरांत आमी 171 गेले. तितून आमी पळयलें की 3 बोरवेल तेंच्यांनी मारलेले आहा. सद्या यूज जावंक ना हेंचो पाणयाचो काय यूज जावंक ना, पूण मारून तेंच्यांनी दवरल्या. आनी आमकां अशें जाणून येयलें की ते बोरवेल जे आहा पळय ते आमच्या जे टेनंटेड प्रॉपर्टी आहा पळय तितून आसा कशें आमकां भास जालो. पूण ते फुडें सर्वे जावन आमकां कळटलें की आमच्या प्रॉपर्टीन आहा का ना तें. मागीर आमी थंयतल्यो लोकल ज्यो बांयो आहा पळय त्या वाटेनसूनच आधार हॉस्पिटला कडेन तितून आमी ते इन्स्पेक्ट करपाक गेले. त्या बांयेनी आमकां सामकेंच पाणी जें आहा पळय सामकेंच कमी, म्हणजे 10 सेंटीमिटर जावना. एक तेंचो तो वॉटर मोटर आसलो थंयसर, पंप आसलो, त्या पंपाचो सुद्दां सारकें हें दिसतालो, लेयर जो आहा पळय तो दिसतालो. आनी एकाच्या बांयेन ते लात पडलेले, पेंटाचे लात पडलेले, तेजी लात येदे व्हडले लात आहा ते हांगासर पाणी आहलें. म्हणजे वयली ती लाताची सरफेस सुद्दां दिसताली आनी सकयल सुद्दां सामकें पाणी सामकें खडपा सुद्दां दिसताली बांयची, इतकें पाणी कमी. म्हणजे म्हाका जाल्यार दिसता हे बोरवेल जे वयर मारलेले दोंगरार मारलेले आहा तेज्या खातीरूच लोकांचे ज्यो बांयो आहा आनी झरे आहा पळय हे सुकलेले आहा आनी हे बेग्यानच्या बेग्यान हे बोरवेल जे आहा पळय सगळे काडून उडोवंक जाय हेंच्यांनी अशें म्हाका जाल्यार दिसता. मजगती ह्या प्रकल्पा भोवतणचो वाद दिसामाशी वाडत चालला. तश्यो प्रोजेक्टाच्या किल्ल्याच्यो अभेद्य समजताले त्यो राखणे वंटी कमकुवत जावपाक लागल्यात. लोधा प्रकल्पाक पंचायतीन परत शो कॉज नोटीस दिल्या. ते भायर 176 बार 1 सर्वेत केल्ल्या बेकायदेशीर बांदकामाक नोटीस धाडटले अशें सांगलां. कित्याक तर कामाक पंचायतीची NOC ना आनी TCPची अशें आसूनय सरकारान प्रोजेक्टाचीच तळी उखलून धरली.
जाल्यार भाजपा सरकाराक म्हारग पडटले अशी शिटकावणी आंदोलकांनी दिल्या. याची सुरुवातीक स्टॉप नोटीस जी काढलेली पंचायतीन ती 28 एप्रिलाची आसली. त्याच्यानंतर जी फॉलोअप जावंक जाय आसलो तो फॉलोअप तेंच्यांनी करूंक ना. सो आमी तेंच्या फॉलोअप करून तांकां सांगलें की शोकॉस नोटीस ही काडूंक जाय आनी ती प्रॉपरली ड्राफ्ट केल्लेली आसूं. सो इनिशियल तेंच्यांनी शोकॉस नोटीस केल्ली ती ड्राफ्टिंगेन तेंचे चुकलेले तेंचे थोडे पॉयंट्स घालूंक नासले. सो आमी ताका पंचायत सेक्रेटरीक आनी सरपंचाक समजयलें की तुमचें ड्राफ्टिंग मातशें चुकलेलें आसा तुमी थोडे पॉयंट्स ॲड करा. त्याच्या नंतर तेंचे ड्राफ्ट चेंज केलो आनी तेचे 1 जुनाक तेंच्यांनी फ्रेश ड्राफ्ट सायन करून तेंच्यांनी फॉरवर्ड केला म्हणून अशें आमकां कळेलें आसा. रजिस्टर एडिनसून तेंच्यांनी धाडलेलो आसा कंपनी. सो पळोवया आमी कशें कितें ते फुडें एक्शन जातली. ही जाली शोकॉस नोटीस फॉर रिवोकेशन ऑफ NOCs आसा. सेकंड जी आसा शोकॉस नोटीस फॉर डिमोलिशन ऑफ कंपाऊंड वॉल इन सर्वे नंबर 176/1. कित्याक सांगू हितून आमी कंप्लेंट लॉज केल्ली की तेंच्यांनी ऑलरेडी कंपाऊंड वॉल बांदलेली आसा, कंप्लीट जाल्ली आसा इन 176/1. सो तेजे तेंचे कडेन परमिशन कांय ना. तेंच्यांनी एप्लिकेशन पंचायतीक दिवंक ना, TCPन एप्लिकेशन ना तेजे. सो हेजे खातीर आमी कंप्लेंट पंचायतीन दिल्ली की तुमी हेजेर एक्शन घ्या बिकॉज इट इज अ इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन. जे लोदाचे रिप्रेझेंटेटिव्ह हाऊस ऑफ लोदाचे ते म्हणटा की सगळे आमचे लिगल आसा. सो हांगासर तेंचे इल्लिगॅलिटी ओपनली दिसून येता. ही माहिती तुमी वचून डिपार्टमेंटांनी काढली की परमिशन आसा? हे आमकां थ्रू RTI इन्फॉर्मेशन आमकां रिप्लायनसून मेळ्ळें आसा की 176/1 तेंचे कडेन कांयच डॉक्युमेंट ना, फायल बसून कांयच ना पंचायतीक, नाय TCPन थंयसर तेंचे कडेन आसा. सो हे तेंच्यांनी कांय ना आसलें म्हणजे जे इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन जाता. सो जे डिमोलिशन जी नोटीस आसा ती तेंच्यांनी पंचायत सेक्रेटरीन सायन केल्लेली आसा आनी आयजूच कळोंक येयला की डेप्युटी सरपंच आयशा बीन हेणी म्हटलां की ती आमी सायन करून ती आमी धाडटली आयजूच. सो आमी लक्ष आसतलें की आयज ते 15 दिसाचो तांकां टायम पिरियड मेळटलो रिप्लाय करपाक. त्याच्या नंतर तेंच्यांनी पंचायतीन ती डिमॉलिश करूंक जाय आयडियल प्रोसिजर. पण सपोज गव्हर्मेंट तरी तेंच्या फेवरान वयता, लोकांच्या फेवरान ना जाल्यार अशें दिसूंक येतलें की तेंचे ते पोस्ट फॅक्टो रेगुलरायज करता जाल्यार एक बॅड मॅसेज BJP गव्हर्मेंट दितले, सरकार हे दितले की तुमी लोकां बरोबर ना आनी पोस्ट फॅक्टो तुमी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनाक परमिशन दिवपाक रेडी आसा. सो हे लोकांनी आमकां वेट एंड वॉच करून पळयतले की अशें तरी फुडें जाता पोस्ट फॅक्टो रेगुलरायजेशन करता तर पोस्ट फॅक्टो परमिशन दिता, NOC दिता जाल्यार ते एक लोकांक एक डायरेक्टली मॅसेज गव्हर्मेंट पावयता की आमी ह्या मनशाक सपोर्ट करता. आता तुमचे 2 महिने जाले, आज 61 दीस, 2 महिने जाले तुम्ही हांगा बसल्या, तुमचे आंदोलन एका वाटेन सुरू आहा. आणि हालीं 2-3 दिसां पयलीं आमी पळयलें की सर्वंट जे कम्युनिटी आतां उठल्या आनी तेणी सांगलें की आमच्या जागेन रोड बांदला, ताणें थंय बोर्ड मारला की स्ट्रेस पास करचो न्हू. सो तोय मुवमेंट सद्या चलो, तोय म्हाका दिसता तुमकां हेल्पफूल पडटलो हे आंदोलन. पॉझिटिव्ह मुवमेंट आसा. हांव म्हणटा की सर्वंट कम्युनिटीचे सगळे जे मेंबर्स आसा, गांवकरी आसा, तेणी सगळ्यांनी एक रावंक जाय, युनायटेड रावंक जाय आनी ही लढाई तेंच्यांनी जिखोवंकूच जाय. बिकॉज ही तेंची कम्युनिटीची लँड आसा आनी तेंची आपली कम्युनिटीची लँड कशी असले प्रायवेट प्रोजेक्टाक दिवंक जाय. बिकॉज तेजे टेनन्सीचे नांवां पण आसा तेचे आनी कम्युनिटीची प्रॉपर्टी आसा. सो कम्युनिटी प्रॉपर्टी एग्रीकल्चर लँड आसा, ऑर्चर्ड लँड आसा फॉर एग्रीकल्चर पर्पज वापर, नॉट फॉर अ प्रायवेट प्रोजेक्ट. आनी तेंचे अशेंच पण दिसून येयला तांकां की तितून कोणीनूच NOC तांकां दिल्लेली ना. सो ते इल्लिगल तेंच्यांनी तेजेरसून रोड बांदलेलो आसा, ट्रेस पासीस केल्लेले आसा. सो सगळे कम्युनिटी मेंबर्स जे आसा तांकां म्हणटा की तुमी सगळ्यांनी एक रावा, स्ट्रॉंग रावा. पॉलिटिकल तुमचे प्रेशर येतलोच, ते दबावान पडो नाका आनी तुमची जी जमीन आसा ती तुमी जिका प्रॉपरली लिगली वचोन ती तुमी लढाई जिखूंक जाय.